कुडचडे मार्केटवाल्यांनी कुडचडे पालिकेच्या नगराध्यक्षाक निवेदन भेटयलां। भाजेकार नुस्तेकार रस्त्यार बेकायदेशीरपणान नुस्तें विकता म्हण मार्केटात गिरायक येना अशी मार्केटात बसपी नुस्तेकारांची कागाळ आसा। एक तर रस्त्यार नुस्तें विकता ते बंद करात, ना तर भायर नुस्तें विकता तांकां मार्केटात बसयात अशी नुस्तेकारांची मागणी आसा। हाचेर लक्ष घालतले म्हण नगराध्यक्षान उतर दिलां। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आयले तुमी? आम्ही येयल्ले आतां सरावंडींग सगळ्याक आतां हे टायमार सांजे नुस्तें विकता कितें सकाळचें म्हणून कितें सगळ्या नुस्तें विकता इनलिगली कितें आमी म्युनिसिपालिटी सांगूंक गेले कितें इनलिगली नुस्तें सगळ्या एक मार्केट जावनी म्हणून खंय कितें सुकें नुस्तें आमी बाकीचें गेले चिकी नुस्तें हाडले बसले विचारपी कोण ना सांगलें ताका लागून आमी ताका येयले आनी समज तर म्युनिसिपालिटी आमगे आयकना 10 दिसां भितर ना आमी येवन आमी रस्त्यार बसता म्हणून। तुमी आतां कितली वर्सां जाली फिशा मार्केट? हांव तें हेंच जालें आतां सद्या 45 वर्सां तो जालें 60 वर्सां नुस्तें विकपा लागल्या। मेन इश्यू ते कितें म्हणटा पार्किंगाचो, तुमी कितें सांगपाक सोदता? पार्किंगा हेजे पयलीं मार्केट आसलेलें तेन्ना पार्किंगा इश्यू कांय नासलें, सगळें आपूण येतालें एक मार्केट आसलें तेन्ना। आतां सगळ्यांक आपल्याक जाय तशी शॉपां घातल्या, कोण म्हणटा कोण आपल्यालें नुस्तें हाडटा सांजे वयलो गाडयेर हाडलो थंय रस्त्यार बसलो कोण ताका विचारपी ना, विचारलें जाल्यार दादागिरी करूं येता। पूण सगळ्यांनी एक कडेन बसल्यार फ्रुट्साचें तशें मागीर तुगेलें भाजी मार्केटय तशें जालां ना। तुमी आतां सगळे एक कडेन येयल्यार मार्केट बरो चलता म्हणटा? हय, म्हागे हिशोब कसो कितें सगळ्यांनी एक मार्केटान बसपा आनी 32 सोंपे आहा, सगळ्यान मार्केटान बसपाचें, कोण होलसेल विकता कोण विकता सगळें मार्केटान एक मार्केट जालें सगळें बरें। तुमी आतां पयलींच्यान पयलीं कितले लोक विकताले आनी आतां कितले लोक विकता? पयलीं आमी 60-70 लोक आसताले, आतां ते सगळे जाणटे बिणटे जाल्यात, गिरायक येना म्हण ते सगळें सोडून दिलां। आतां आमी थोडो लोक विकता मार्केटान। आमी सगळे 22 लोक आहा, 22 लोक आसून आनी 32 सोंपे खाली आहा। मग तुम्ही म्हणटा कितें सगळ्या भितर हाडपाचें? सगळ्या भितर हाडपाचें आनी ते इल्लिगली विकतात आनी तुमी लिगली विकून तुमी येता? लिगली विकून समज आनी मेन कितें जाता सगळ्या रस्त्यार मेळून बाजारांत गिरायक येना, मागीर आमी बाजारांत नुस्तें हाडून कितें करपाचें? थोडे लोक कितें म्हणटा जाणा, आतां थंय रस्त्यार सवाय मेळटा अमके कडेन सवाय, हांव कितें म्हणटा सवाय मेळटा बरें आहा, हेच मार्केटान येवन तितले सवाय दिया नुस्तें। म्हाका आतां 40 वर्सांनी हांव नुस्तें विकता जाल्यार पयलीं आमगे कसले त्रास नासले, आमी आमगे भुरग्यांक संवसार करून आमी घालो। आतां सगळे लोक आजू बाजू नुस्तें विकता, मार्केटाक कोणूच एक मनीस येना। तांकां जर कितें सांगलें कितें केलें ते आमच्या झगडी करपा येता, मारपा येता। आमी आतां आमकांय पडटा तांकांय मार्केट जवळ पडला ते मार्केटान विकचें, आमी विकता ती विकता, मार्केटान विकल्यार आमकां कसले प्रॉब्लेम ना तांकां, तेन्ना मार्केटान येवपाचें। खारें नुस्तें विकता, खारें विकता आनी जितें नुस्तें विकता, फ्रूट रस्त्यार विकता, भाजी रस्त्यार विकता, आमगे भाजीकार भाव आसा, फ्रूटकार भाव आसा, पयलीं खारी विकता ती आसा, सगळे रस्त्याचे धंदो मार्केटान कोण येतलो, आमकां कोण गिरायक घालतलो? आनी हे मार्केटा बद्दल उलयता तिगूच जाण, एक आमगे बाळकृष्ण वडारकार, बाबू वेणो आनी दुसरो टॉनिक, बाकीचे आनी कोणूच ते मार्केटा बद्दल कांय उलयना, कोणाचोच आमकां सपोर्ट ना, ते तिगूच जाण आमकां सपोर्ट मार्केटा करता। तांचो इश्यू म्हणल्यार आनीक आतां एक लेटर आमगे केला फॉरवर्ड केला, रिक्वेस्ट टू स्ट्रिक्ट एक्शन अगेन्स्ट इलिगल फिश वेंडर ऑन रोड सायड। जे सांजचे टायमार जे मार्केटान जे बसता रेल्वे स्टेशन जावं काकोडा सायड जावं सांगे रोडार, सो तांकां ते काडचे म्हणून जे रातचे येवन सांजे जे आपल्याला बिजनेस करता तांकां फक्त रिक्वेस्ट कितें तुमी जर बिजनेस करता मार्केटान बसा, फिश मार्केटान। फिश मार्केटा कित्याक म्हणून लोक बसतात? आमी पळयतात की लोक चडशे रोड सायड बसता फिश वेंडर्स, आनी मार्केटान पळोवपाक गेल्यार मार्केट सामकें खाली आसता। सो म्युनिसिपालिटी एज हें कितें घेता, स्टेप कितें घेता म्युनिसिपालिटी? इश्यू म्हळ्यार कसो आतां खूब तेंप जालो। फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी जाणा आसतलें भितर पयलीं एंट्री सारकी नाशिल्ली मार्केटान वचपा लोकांक, खंय तरी लोक खंय हाडून सामकें पार्किंग सामकें मेस आसतना पार्किंग खंय तरी दवरून लोकांक वाट मेळनाशिल्ली भितर वचपाक। सो हांवें लास्ट 1-2-3 म्हयने हांवें ते बॅरिकेड घालून लोकांक भितर वचपाक वाट दवरिल्ली। सो पयर दिवाळे कडेन हे जो आमचेच जे भाव आसा जे थंय आमचे फोव घेवन बसतात तांच्यांनी मातशें त्या दिसा कितें केलें, आपल्याक थंय जागो जाय म्हणजे पार्किंगाचेर, सो तांच्यांनी थंय बॅरिकेड काडलें। सो तो परत इश्यू जालो, परत तांकां आतां भितर लोकांक वचूंक मेळना। सेकंडली तुका ट्रॅफिकाचो इश्यू आसा, खंय वाटेर सपोज जर कोणें दवरली जाल्यार कोणी लॉक मारता, सो तो एक इश्यू आसा तांगेलो, म्हणून लोक चडशे मार्केटान भितर वचपाक सोदना। ना फिश मार्केट आमगे आसा म्युनिसिपालिटी, पूण लोक भायर बसतात तेजेर म्युनिसिपालिटी कितें एक्शन घेना? म्युनिसिपालिटीन एक्शन म्युनिसिपालिटीन बंद केल्लें हें ना, पूण अजून बरें चालू आसा। ना हे कालच्यान पयरच्यान सुरू जाला, आतां कितें तेंप जालो हें जें स्टार्टींग जाल्लें चालू केल्लें तें मागीर म्युनिसिपालिटीन एक्शन घेवन आमी तें काडिल्लें, कोण बसनाशिल्लो रोड सायड। इवन दो मडगांवच्यान एक दीस कोण तरी आयिल्लो आमच्या फायर ब्रिगेडी कडेन, ताका हांवें स्वता वचून 8:30 सुमार स्वता हांवें वचून काडला, परत तो सांग्यार रोडार बशिल्लो 4 रस्त्यार शिवाजी हांगा 4 रस्त्यार भितरल्यार शबगिरी कडेन, थंय वचून ताका हांवें थंयच्यान हें केल्लो धांवडायल्लो आसा। सो कित्याक हांकां लोकांक आमच्या कुडचडकारांक जे लोकल जे फिश वेंडर आहा तांकां गिरायक जावंक ना।
पूण अशें दिसना की जे फीश मार्केट आमचें बरें पयलींच्यान आसा कुडचड्यावयलें तांकां खंय तरी एक लोकांक आतां तूं लास्ट सांगूंक कितें सोदता म्हळ्यार जे भायर बसता पळय फीशवाले तेंकां कितें सांगूंक सोदता आतां हांवें सगळं सांगलां आमचे मार्केट इन्स्पेक्टराक सांगलां दोनूय सुपरवायझरांक सांगलां एवरी डे सांजचे 6 जालीं जे ट्रेनीर जे कोण येता नुस्तें घेवन 6 जालीं सांजचे वचा 2 स्टाफ दवरा आनी तांकां थंयच्यान हें काडा म्हणून सपोज तर आयकना रिक्वेस्ट करा तांकां बसून मार्केटान बसा आनी ना जाल्यार सपोज तर परत जर बसता तांकां फायन घालपाची गरज